दिवसर उपकाराक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हसिता दयामया तुझी नियक्ता पारकी जिणी बोगस म्हूण म्हाका आदार करपा बेसावाशेता जमल्या सोम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवसर उपकाराक तुझ्या गीता गावन प्रणाम अर्पिता बोली भेटून तुका वंदिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमूक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो मोगाच्यानो आज पवित्र सभा सा मोनिका हिचें स्मरण संभ्रमता आफ्रिकांत ती जल्म मारली विशेष जावन तिच्या सुरविल्ल्या दिसांनी तिच्या लग्ना उपरांत ती पती तावन जायते कश्ट जाता आनी उपरांत आमी जाणा आसा तिचो पूत आगोस्तिना खातीर जायते ती मागणें करता ताच्या परिवर्तना पासत निरंतरी मागणें करता रडता आनी तिच्या निरंतर मागण्याक लागून तिचो पूत आगोस्तीन बदलो जाता आनीक निमाणे आमी पळयता तोय एक दीस सांज जावन परत जळटा मोगाच्यानो ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश जावन आमी मागया जो कोण आपल्या पती तावन कश्टोवच्या काजारी स्त्रियां पासत आमी मागया तशेंच जो कोण आवयो आपल्या पुतां पासत वा दुवे पासत रडतात दुखां गळयतात तांच्या पासत आमी मागया तांचे मागणे आवयांचे मागणे तो जेजू क्रिस्त आयकोन दी आनी ह्या मुखांतर जो कोण वायट संगतीचे गुलाम जाल्यात ती पयस सरून परत जेजूक लागीं सरून दी म्हणून जावन दी आमी समेस्त तांचे मागणे आमी जेजू तावन जायते पोटी पयस गेल्या आमी आमची खुशी केल्या ह्या पासत देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बोगसाणें जोडया आनी सांगता म्हणया हांव पातकी सर्पद्वेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आमकां मरयेक सगळ्या दिगुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन शांती ताच्या इस्ता संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वेच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो बापासून
आमी तुका वागणटा. सौम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता सौम्या देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूळ कर, तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती, देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. कनवळ्या बापा, दुखेस्तांच्या बुजवणदारा भाग्यवंत मोनिकान आपल्या वाट चुकलेल्या पुता आगोस्तिनाक तुजेशी परतून येवंक आपल्या दुखांनी तुजी कृपा जोडून घेतली. आमची दुखां आनी मागणी मानून घेवन आमच्या कुटुंबांनी वाट चुकोवन गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीची दया कर आनी आम्हा समेस्तांनी भोव करून आमचे मदल्या दुखेस्त आवयांची बुजवण तुंच जा म्हूण विश्वासान मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. साम पावलून तेसलोनिकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बोवारी जमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा. ह्या विशयान आमची मनवी ही, सोमयाचो दीस येदोळस पावला म्हणून कोणे एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगला वा बरयला म्हूण कोणेय तुमकां सांगतीत जाल्यार तुमी एकच फरा मनांत गडबडचे न्हय वा आकांत धरचोय न्हय. कोणेय तुमकां खंयच्याय तरान थकयनाशे सत्रय घेया. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेन भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखान देवान तुमकां आपोवणे दिले. त्या पसत भावा भयणीनो, तुमी थीर रावा आनी आमचे लागची परगटणी वा पत्रा वरवीं तुमकां मेळिल्ली संप्रदायाची शिकवण सांबाळून धरा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आनी आमचो इतलो मोग केल्लो आनी कुरपे वरवीं खळनातिल्ली बुजवण आनी उत्तम बरवसो आमकां दिल्लो देव, आमचो बाप तुमच्या काळजाक धैर्य दिवं आनी हर एक बरे करनेन आनी बऱ्या उलोवण्यान तुमकां थीर करूं. देवाचे उतर हे. प्रितुमेची मुनसुबी करच्या सोमी येता. प्रितुमेचेर मुनसुबी करच्या सोमी येता. सर्वेस्पोर एकलोच राजा म्हणून राष्ट्रांक आजून सांगा. प्रितूम ताणें थीर केल्या ती बिलकुल हालची ना. सर्पजांची ज्ञानिती कालतो झडती करतलो. प्रितुमेचेर मुनसुबी करच्या सोमी येता. सगळो आनंदू उल्लासू संसार गरजो दर्यो सागो
आनी तांतले फळ पिकासो वे उल्लासो भूंय बाट संतोषान हालोंदलो रुखा झाडांनी भरलेली रानावना प्रितुमेचेर मनसुबी करच्या सोमी येता सगळी सृष्टी उल्लासू येता त्या सर्वेस पोरा वय येता तो प्रितुमीची मनसुबी करच्या सगळ्या संसाराची सता सुमेश जनांची नितीन तो झडती करतलो प्रितुमेचेर मनसुबी करच्या सोमी येता प्रितुमेचेर मनसुबी करच्या सोमी येता देवाचे उता जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे मनुष्याच्या काळजांतल्या तिरेगांनी चिन्ना पारकितात असले Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आस मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्थ महिमात का सौम्या जेजून म्हळें हाय तुमकां शास्त्रियानो आनी फारिजावानो कपाट्यानो वर्तलावांचो शेपीचो आनी जिऱ्याचो धांत एक वांटो तुमी देवाक दितात पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत दयामाया आनी विश्वास तुमी सोण सोडल्यात ह्यो तुमी करूंकच जाय आसलेल्यो संगती पूण त्योय सोडच्यो न्हय वाट व्हरतल्या कुरड्यानो किमस तुमी घालतात पूण खरें सगळेंच गिळतात हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजावानो कपाट्यानो कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात पूण भितरल्यान ती भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान कुरड्या फारिजावा कोप पयलें भितरल्यान नितळ कर तोवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत देवाचे उतर हे वाकणीत का क्रिस्ता क्रिस्तातय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आयच्या सुवार्थेंत आमकां आयकोंक मेळचो एक उतर जावन आसा कपटपण कपटपण म्हळ्यार कितें भायल्यान सुरुंगाराय भितरल्यान कुसाडाय भायल्यान सुरुंगाराय भितरल्यान कुसाडाय एका रितीन वेस पांगुरचें मी पळयता जायतीं फिल्मां थंयसर तो हिरो वा हिरोईन वा कोणीय जावं ती त्या फिल्मान जो कोण आसात थंयसर नटन करतात पूण वास्तवीक रितीन तांचें जिवीत तशें न्हय म्हणलें आमी हर एकलीं जाणां आसा नटनाक आनीक वास्तवीक जिविताक थंयसर जायते आमकां
विरोध पळोवंक मेळटा. आमी पळयता जायते जाण वेस पांगुरचे. वेस घालता आसतना कितें जाता पळोवंक भायल्यान पळोवंक बरें दिसता आनी हेंच मोगाच्यान एका रितीन कपटपण. भायल्यान सुरुंगाराय भितरल्यान कुसाडाय. आमचे थंय कसलें कपटपण आसा. धाकल्याक सांगचें जाल्यार पळयता हांव थोडे फावटी भायल्यान आमी बरें उलयता. जो कोण म्हज्या लागीं उलयता ताच्या लागीं हांव बरें करून उलयतां, बरो हांसो दिता. पूण तो नातल्या वेळार ताच्या विशयांत जर हांव तो तसो तो असो म्हणून आनी एकल्या कडेन हांव सांगता जाल्यार तें कपटपण. तुका जर सांगूंक आसा शिता सांग. ताका बरें फुलां घालून वा तिका बरें फुलां घालून म्हळ्यार बरें उतरां उलोवन गोडशीं उतरां उलोवन तो वा ती नातलेल्या वेळार ताच्या विशयांत आमी वायट उलयता जाल्यार तें आमचें कपटपण. धनिया मुखार वा कोणा मुखारय बरें वावर करचें, काम केल्ल्या बरें दाखोवचें. नातलेल्या वेळार आळसाय करची, वेळ बी बाडसो. तसली व्यक्ती आसा जाल्यार तें कितें कपटपण. भायल्यान प्रोत्साह दिवचो, बरें करताय म्हणून प्रोत्साह दिवचो. पूण भितरल्यान आड पांय दिवचो. ताका अवकाश मेळना भशेन पळोवचें. भायल्यान प्रोत्साह दिवचें, तूं बरें करताय, बरें कर, सहकार दिवचो, प्रोत्साह दिवचो. भितरल्यान कळनातल्या बरी आड पांय दिवचो. हें जावन आसा कपटपण. भितरल्यान जळचें, राग दवरचो, फारीकपणाचें चिंतपान जियोवचो. भायल्यान बरें हांसो दिवचो, भितरल्यान रागान जळचो. पूण भायल्यान हांसो दिवचो, कृतक हांसो दिवचो. वा भायल्यान जो कोणी बरें करता आसतना शाबासकी दिवचो, हा तुवें बरें केलें. पूण भितरल्यान मोसरान जळचो. आज आमचे थंय असलें कपटपण आसा गी. आज आमी वेस पांगुरता गी. भायल्यान बरें म्हूण दाखोवचें, भायल्यान बरें मागणें करचो, उपास करचो, हरी एका आराधनाक नोवेनाक हरये कडेन वचो. पूण लोकांची कांय इल्लें बिरमोत ना आसचो, पेल्याची कांय बिरमोत ना आसचो. हें कपटपण. ते देखून मोगाळ भावा भयणीनो, असली लांब पट्टी आमी करयेत. आज आमच्या हर एकल्या थंय कपटपण आसा. एक ना आनी एक रितीन हर एकली आमी कपाटी. आमी हर एकली वेस पांगुरता. ती घडी येता आसतना आमी हर एकली वेस पांगुरता. आज आमचे थंय कसलें कपटपण आसा. हेच्या सुवातेन आमी पळयता थंयसर जेजू शास्त्र्यांक आनी फरिसायांक म्हणटा कपट्यानो म्हणटा. आज आमी मातेवाचो एवांजल वाचलो. लुकाच्या एवांजलांत ती आमकां हें आयकोवंक मेळटा. लुकाच्या एवांजलांत पळयल्यार थंयसर सांगलां जेजू शास्त्र्यांक आनी फरिसायां वांगड जेवणाक गेल्लो. एका फरिसायान जेजूक जेवणाक आपयल्लो आनी जेजू ताच्या घरांत जेवणाक गेल्लो. पळया, फरिसायान जेजूक जेवणाक आपयल्लो. आज आमी चिंतया कोणें म्हाका जेवणाक आपयलां आनी हांव थंयसरसून जेवणाक वता आनी थंयसर जेवणाक गेल्या वेळार कितें करता, म्हाका जेवणाक आपयल्याक हांव बरें करता सांगता, ताच्या विशयान पुगारता. पूण हांगा जेजून कितें केलें, जेजूक जेवणाक आपयल्याकच तूं कपाटी म्हळें. जेजू दाखयना. जेजू जें कितें जेजूक सांगूंक आसलें
जेजून धैर्यान सांगलें म्हाका जेवणाक आपयलां हांवें ताच्या विशयान बरें उलय जाय ना, जें कितें सूख आसा जेजून दाखोवन दिलें. आमी कितें करता? आमी पेल्याची जर्ती करता पूण सूख दाखोवन दिना. जेजून म्हणा तुजो भाऊ सूख करता जाल्यार ताका गुटान वचून सांग, थंय आयकना जाल्यार दोगां तेगांक खाण घे, ताका समजय. मागीर आयकना जाल्यार ताका सोंड सोड म्हणा. पूण हांव आनी तुमी कितें करता? सूख दाखोवन दिवंक आमकां नाका. कित्याक फाल्यां हांव निश्ठूर जायत, म्हाका निश्ठूर जावंक नाका. पूण हेरां कडेन वचून आमी जर्ती करता, आळे या तो तसो या ती तशी या. हेरां कडेन वचून आमी जर्ती करता पूण जेजून तशें करूंक ना. जेजून थंयसर फारीजेवाच्या घरा जेवणाक गेलो जाल्यार थंयसर तांचें कपटपण खंडन केलें, धैर्यान सांगलें. आनी उडास दवरया मोगाच्या न्हू, जो कोण सत उलयता, जो कोण सत सांगता तसल्या व्यक्तीक सक्कड फुलां घालनात, तसल्या व्यक्तीक सक्कड मानून घेनात. जो कोणाक जायना तो ताका विरोध रावता. न्यायच्या सुवातेन जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा दांत एक वंटो तुमी देवाक दितात, बरें, दांत एक वंटो तुमी देवाक दितात, बरें, पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दया माया आनी विश्वास तुमी सोडल्यात. तुमी देवाक दितात तें बरें, पूण भोव गरजेच्यो संगती न्यायनीत, दया माया, विश्वास तुमी सोडला. देखून आज आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर आमी नदर घालया. मी देवाक दिता हांव जावं पुरो, देवाचो आमी मोग करता, पेल्याचो मोग करता गे आमी. देवान सांगला सक्ताचो मोग कर, विशेश जावन तुजो दुस्मनाचो मोग कर म्हणून जेजून सांगला आमकां. हांव जेजूचो मात्र मोग करता, म्हाका पेलो नाका म्हळ्यार जायना, तेका पडपा. देखून हांगासर म्हणटा जेजू दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात पूण नियमशास्त्रांतल्यो चड गरजेच्यो संगती तुमी सोडल्यात. पूण मुंदरसून जेजू म्हणटा ह्यो तुमी करूंकच जाय आसलेल्यो संगती पूण त्योय तुमी सोडच्यो न्ही, म्हणजे दोनीय संगती जाय. जेजून म्हणला देवाचे देवाक दिया, रायाचे रायाक दिया. देखून देवाचो आमी पयलो मोग करूंक आसा, तशेंच पेल्याचोय आमी मोग करूंक आसा. देखून दया माया, विश्वास तशेंच न्यायनीत आमचें थंय आसूंक जाय. आनी सुवातेन आमी आज मुंदरसून आयकलें ती म्हणटा जेजू म्हणटा कोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात पूण भितरल्यान ती बरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थान. आज म्हजें जिवीत भायल्यान पळोवंक बरें दिसता जावं पुरो, हांवें लोकांक फटोवयेत, मनशांक फटोवयेत, पूण देवाक फटोवंक जायना. ते आमी हर एकलीं जाणां आसा, हर एकलीं जाणां आसचें सत. मनशांक कितले दीस म्हणून फटोवयेत आमी, कितले दीस आमी फटोवन रावयेत. एक दीस, 2 दीस, 1 वर्स, 5 वर्सां, मागीर कळचें तें सत एक दीस कळटास. ते देखून मोगाळ भाव भयणीनो, म्हजें जिवीत फकत भायल्यान शृंगाराय भितर कुसाडाय आसल्यार त्या जिविताक अर्थ ना. देखून पयलें म्हजें जिवीत भितरल्यान बरें करूंक जाय. सगळ्यांक म्हाकाय धर आमी हर एकलीं पातकी, आमचें हर एकलें तें उणेंपण आसा, चुकोन पडटा, तरी की तोवळ आमी हर एकल्यांनी नितळ जावंक जाय. आमी हांगासर आयल्या जेजूक मेळोंक आयल्या, खंडी जावन आमचें तें बरें मन आसा, आमी हर एकलीं बरींच, त्या देखून आमी हांगासर आयल्या जेजूक मेळोंक आयल्या. पूण आमचें तें उणेंपणूय आसा आनी ह्या वेळार आमी तें वळखून घेवचें बरें मन आमचें तें आसूंक जाय. कपटपण आमचें तें आसा, हर एकलें तें आसा, पूण तसली गणित येता आसतना कपटी जायनासलेल्या भशेन रावूंक आमी प्रयत्न करीत जाय.
आमी सतेवन जायचंय. देखून वेस पांगर नासतना बदलाक बरें हर एक लक्षण आमी बरें चिंतोंक बरें उलोवंक आमी प्रयत्न करया. हे आराधना वेळार सांगलां आमी हर एक फावटी बरेंच उलोवया. आमी कांयच होगडायना कांयच होगडायना. जितले आमी वायट उलयता जितले आमचे थंय नॅगेटीव आसा आमचें जिवीतच नॅगेटीव जाता. जितले आमी बरें उलोवंक प्रयत्न करता आमच्या मोतीक समाधान मेळटा. एका रितीचे कुडींत आनी आत्म्यांत आमी बरीं जाता. देखून आमचें तें आसलें कपटपण पयस करून जेजू लागीं आमी मागया. दुसऱ्यान मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकले थंयसर सान पावलो तेसलोनिकाकारांक बरोवन म्हणटा कोणीय तुमकां खंयच्याय तरान थकय नाशें सत्राय घेया. मी पळयता आजुनी विविध रितींनी आमकां वेस पांगोवन आमकां टकयतात. थोडे फावटी आमी पळयता जो कोण आमकां बरें करता इल्लीं गोडशीं उतरां उलयता आमी ताच्या फाटल्यान धांवता. थोडे फावटी आमी पळयता विविध आमी म्हणटा कातोलीक धर्मा भायर थोडे फावटी ती आमकां बरीं उलयतात बरें सांगतात वा आमकां कुमोग करतात घरा धांवली तांच्या फाटल्यानच. जे कितें सत समजोंक आमी चुकता. देखून उडास दवरा कोणीय तुमकां खंयच्याय तरान टकय नाशें सत राय घेया. देखून आमकां समजून आसूंक जाय जें कितें सारकें जें कितें सत म्हणल्यार आमी व्हरोन पळयचंय. एकलो कोणी सांगता एकलो कोणी गोडशें उतरां उलयता म्हण धांवचें न्ही ताच्या फाटल्यान. बदलाक जें कितें सत आसा समजोंक आमी प्रयत्न करीचंय. थंयसर मुंद आसून म्हणटा आमचे लागची परगटणी वा पत्रां वरवीं तुमकां मेळ्ळेली संप्रदायाची शिकवण तुमी सांबाळून धरा. जें कितें तुमकां शिकवण मेळ्ळ्या जें कितें आमकां शिकवण मेळ्ळ्या तें आमी सांबाळून दवरूंक आसा. आनी हें सांबाळून दवरलेल्या मात्र आनी जियेल्या वेळार मात्र आमच्या जिवितांत बरेंपण करता. देखून मुंद आसून निमाणें म्हणटा तुमच्या काळजांक तसो देव धैर्य दिवं आनी हर एका बऱ्या करण्यांत आनी बऱ्या उलोवण्यांत तुमकां तीर करूं. बऱ्या करण्यांत आनी बऱ्या उलोवण्यांत तुमकां तीर करूं. ते देखून आमची बरी करणी आनी बरें उलोवणें आमकां बरेंपण हाडटा. आनी हें आमी बरें करीत जाल्यार तसो जेजू क्रिस्त आमकां आदार दिता. आज आमी जेजू लागीं आयल्या हांगासर तसो जेजू लागीं आमी मागया. आमी बरें उलोवंक बरी करणी आदारूंक आनी ह्या मुखांतर आमी समाधान जोडूंक आमी मागया. आनी तिसऱ्यान मोगाळ भाव भयणीनो येदोळस हांवें सुरवेर प्रस्तावनान सांगलें आज सा मोनिकाचें स्मरण आमी संभ्रमता. तिच्या जिवितांत तिका जायते कश्ट आयले. पती तावन ती कश्टाली आपल्या भुरग्यांक तावन ती कश्टाली. भुरगो वायट वाटे वता आसतना ती कश्टाली रडली निरंतर तिणें मागलें. एक दीस न्ही 2 दीस न्ही 1 वर्स न्ही निरंतर लागीं लागीं 50 वर्सां म्हणून जावं पुरो निरंतर तिणें मागलें. तेजे करून आमी चिंतचे नाका आज मागल्या क्षण फाल्यांच म्हाका मेळा जाय म्हणून न्ही. हांव रडोवन रडोवन आज मागता फाल्यां म्हाका देवान दिवचें म्हळ्यार देव ताका जाय जाल्या वेळार दिता. पूण आमचें मागणें आमी सोडचें न्ही. आमचें मागणें निरंतर आसूंक जाय. त्या देखून पळया तिच्या निरंतर मागण्यांत आगोस्तीन बदलालो आनी तो सांत जावंक पावलो. देखून आमी 4 दिसां मागून आमकां मेळो ना म्हणून आमचो भावार्थ उगडोवचो न्ही. आमचें मागणें निरंतर आसूंक जाय. तिच्या जिवितांत तिणें दुखां गळयलीं. आज आमच्या मदगांत जायतीं आवय आसात. आपल्या भुरग्यां पासून दुखां गळोवची जायतीं आवय आसात. जायतीं वडिलां आसात आपल्या पुता पासून आपल्या दुवे पासून दुखां गळोवची. हेरांक सांगूंक जाय नासतनाच आपल्या भुरग्यां विशयांत कांय लज जाता कोण ना जाय कांय नांव पडटा कोण ना म्हूण भितरल्या भितर रडचीं वडिलां आमच्या मदगांत आसात. कोणाक सांगचें फादर कशें सांगचें फादर म्हजो पूत आयकना म्हणजे तूं आयकना कितलें सांगल्यार समजना. मोगाळ भावा भयणीनो जर तसलीं वडिलां हांगासर आसात तांच्या पासून आमी मागया. तांच्या भुरग्यांचें परिवर्तन जावच्या खातीर आमी मागया. दुसऱ्यान
मनिका तिच्या लग्ना उपरांत ती पती तावनी कश्टाली. आज जायती स्त्रियो आपल्या पती तावन कश्टांचे जायती जाणां आसात. जावं पुरो पती अंमल पिवण्या बली जाल्यात, जावं पुरो विविध वायट संगतीचे गुलाम जाल्यात. आनी ह्या मारिफात कश्टांची पत्नी आसात, स्त्रियो आसात. पूण हांगासर म्हणजे खंयच्या इगर्जेन दिल्ले उत्तर भासे पासत मोरा पर्यंत विश्वासी रावंक आसा म्हणल्या पासत ती सांबाळून धरनासात. तसली जायती मदगात आमच्या मदगात आसात. कश्ट आयल्यारी, दुखां घडल्यारी दिल्ल्या भासवण्या पासत ती ओगेस आसात. तसली जायती कश्टांची आमच्या मदगात आसात. तांच्या पासत आमी मागया. मोगाच्या न्हू आमचे मागणे निर्फळ जायना. आमी केल्ले हर एक मागणे सुफळ जाता. तो जायचो आमचो भावार्थ. देखून जायते पडी तुमी म्हणटात मागा फादर, मागा फादर. आमी हेरां पासत आमी मागा जाय. हर एकल्यान आमी पेल्या पासत मागा जाय. आमचे मागणे जिजो आयकता. पूण उडास दर्या इदोळ सांगलेल्या प्रमाणे फाल्यांत जाय जाय, परवाच जाय जाय म्हणून न्ही. पूण एक ना एक दीस खंडीत जावन ते सुफळ जाताले. तो जावन दी आमचो भावार्थ. ते देखून आयच्या वाचपातून आमकां मेळचो संदेश कितें? पयल्यान आमचे कपटीपण आमी सांडया, वेस पांगुरचे आमी सांडया. भायल्यान सुरंगाराय, भितरल्यान कुसाडाय न्ही. दोनी भितरल्यांनी सुरंगाराय जाय, भायल्यांनी सुरंगाराय जाय. दुसऱ्यान आमी कोणीच आमकां टकयना अशें आमी सत्राय घेवया, बरें उलोवया, बरी करणी आदारया. आनी तिसऱ्यान कश्टांच्या आवयां पासत, कश्टांच्या काजारी स्त्रियां पासत आमी मागया. आमची प्रार्थना बापा समोर उबारया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार, अनीत, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलून तांची जिणी होगडायन अशें बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसवां, तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे आस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पुनशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामांक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदारमनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी 100 तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर बरीं कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पण आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. सर प्रार्थना तुका समर्पिता. क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात.
तुवें रचला म्हाका तुवें रचला मुगाळ भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीच्या स्मरणा दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता आनी आमकां आनी आमचें सर तुका समर्पण दिता. हे आमचें समर्पण तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देव सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सांत आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हे स्मरण संभ्रमूक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां धैर्य दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बाबा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भुगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता तुझे पुनर्जीवन आमी परगटता तुझ्या येण्याचो
सोम्या जेजू आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनू वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, जेराल्ड आयसक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या झाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो पर्वसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची खाकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. औंकवार मरिये देवाचे मे संगाती, भगवंत जुसे तिसपती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानव मुल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पोदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाची शेलिये. संसाराचे पाप काढतेले देवाची शेळिये. संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी.
पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळून. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जीव उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रितीमोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण बागेवन आंतोनीच्या स्मरणा दिसा आमी तुज्या लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात,
क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 ते 400 वर्सांची चरित्र ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन ह्या दिसा वरेग जायते भक्तीक हांगासर सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आधार सोदून येवन गेल्यात आनी खंडीत जावन सांत आंतोनीन ताचे विनवणेन देवाचें व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जायशें केल्लें आसात आनी ह्या खातीर हांगासर वर्सान वर्स येवच्या भक्तिकांचो संकोच हाका साक्ष सांत आंतोनी मुखांत्र तांकां मेळिल्लें बरेंपण ते आमच्या लागीं वांटून घेता आसतना निजायकी आमकां व्हरतो संतोश जाता आनी सांत आंतोनीचें वर्तेंपण ताच्या विनवणेची सकत कितली गी म्हणून आमकां हर एक दिसा म्हळ्यार बरें दिसता. आयच्या दिसा तोच विश्वास घेवन तुमी हांगासर ह्या पुंतळार आसात. तुमच्यो जण एकल्याच्यो विनवण्यो सांत आंतोन स्विकार करून दी. निरंतरी तो देवा समोर त्यो विनवण्यो दवरून दी आनी तुमकां तुमी आशेवचो, तुमकां गरज आसचो, तुमच्या मोगाच्या मनशां खातीर मागचो तो सगळो आधार उपकार तो तुमकां जोड दिवं दी म्हणून हांव मागतां. आनी प्रमुख जावन आगोस्तिनान सा मोनिका मोर्नांच्या तणीर आसता आसतना तिका खंय आपोवन व्हरया, तिचे निमाणे दीस तिका खंयसर सारूंकूच जाय ह्या विशयांत ताच्या भावा लागीं उलोवन आसता आसतना सा मोनिका म्हणटा, कितें तूं उलयताय? ही ल्हानशी संगत, सिल्ली मॅटर. हांव मरता आसतना खंय आसा या तुमी म्हाका खंय मरता तें पुरतात तें गरजेचें तर न्हय. गरजेचें एक मात्र ती आगोस्तिना लागीं आनी तिच्या आनी एका पुता लागीं म्हणटा, मिसाचें बलिदान रेकपटी भेटयता आसतना आल्तारीर म्हजो उगडास कर, आल्तारीर म्हजो उगडास कर. पळया मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आल्तारीर आनी एकल्याचो, कश्टांत आसलेल्यांचो, गरजेंत आसलेल्यांचो उगडास काडचो कितलें गरजेचें गी म्हणून सा मोनिकान समजून घेतलें. आज तुमचे पसोती हर एका मिसा वेळार आल्तारीर मीस भेटयता आसतना तुमचे पसोत, तुमच्या इराद्यां पसोत, तुमच्या गरजां खातीर हांव मागतलों, तुमचो उडास करतलों आनी तुमचे पसोत देवा लागीं मागून सांत आंतोना लागीं विनंती करन गरजेचो आधार तो तुमकां मेळो अशें हांव मागतलों म्हणून म्हजी मागणी आज हांव तुमकां भेटयतां, आज तुमकां बसयतां. ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचें नोवेनां आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसा. कोणाक हप्त्या मदें ह्या मंगळाराचें हांगासर मिसाक येवंक ह्या पुंतळाक भेट दिवंक साद जायना, तांणी ह्या दिसांनी आयताराचे मिसाक हजर जावयेत. ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा. भुरग्यांक आनी कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन, कुमसारां ही सेवा इतर दिसांनी गरज आसलेल्यानी फना मुखांत्र सुरवेरेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा. हप्त्या मदें कुटुंबां समेत पंगड जावन येतेल्यांक मिसाची कितेंय गरज आसा जाल्यार पयलेंच कळयल्यार मिसाची जुक्ती मांडावळ आमी घालता. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंतां, बेंतिण्यो आनी सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्याय धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दियात. मिसां दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दम मीस दिवचे जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांत दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा.
रुपये 8,000 देऊन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे ताच्या सडया उणें देऊन या जेवणा बाबतीत तुम्ही आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवची चिंता आसा आनी ह्या पैकी आमी हातीन धरलें पयलें योजना आसा निर्गतिकांच्या आसऱ्याचें योजन. तुमच्या दोळ्या मुखारच तुमी पळयतात हें योजन कितून बरें पोंता पावलां गे म्हणून. आनी हें शेवटाक पावोवंक आमकां तुमच्या कुमक्याच्या हाताची गरज आसा. तुमकां कितेंय ल्हान या व्हड दान दिवंक मोन आसा जाल्यार ह्या बऱ्या कामा खातीर ह्या काकुळतीच्या कामा खातीर तुमचें कुशेचें दान दफ्तरांत या ऑनलायना मुखांतर दिवच्याक आमी विनंती करता. तुमचे पासत आमी सदांच मागतल्या. ह्या योजना सुविवर आटापची मानावी पत्रां स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. तुमी तें घेवयेत. ह्या हेर दानींक दिवन तांचे तावन दान मेळचें बरें. तुमी आमकां कुमोग करयेत. परत तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसा आराधन चलून व्हरूंक हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक आनी आपुरबायचो देवाच्या उतराचो नियाळ ह्या प्रसंग दिवंक आमकां आदार दिल्ले आसात. मनादीक बाप रॉय लोबो बसरूरच्या सा फिलिप नेरीक समर्पिल्ल्या फिरगजीचो फिरगज याजाक तांचो तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव उपकार भोवरतां. फादर तुमकां देव बरें करूं. तांच्या मिसावांत हांव तांकां सर्व बरें मागतां. सांगाता आयच्या दिसा आधार दिल्ल्या प्रत्येक जावन संगीत आमकां दिवन हर एका मंगळारा कुमोग करच्या लॉयड रिपेर गंगोळ्ळी असो आनी सांगाता किर्तन गांव कुमोग करच्या आनी कॉयरान कुमोग करच्या रिना मेंडोन्स असो आनी तशेंच स्टीवन लुवीस असो आनी सांगाता आनी आदार दिल्ल्या फिलोमिना टिचर रोजी बाय हांचो समेस्तां उपकार भोवरतां. तुमकांय देव बरें करूं. आमी समेस्तां मोगाळ भावन आनी भयणीनो उबे रावया. नोवेनांचें सुरवेलें गीत आमी गावया. जपा अब्ले मारा सुकान बरा देव सारताच्या नावान पडता कोडा पिडे बोरे जाता दर्या सांकली तो फरमयता आंगल्या पांगल्या बेऱ्यांक पावता दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा भुसोन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनांचे मागणे भक्तीपणी आनी व्हडा विश्वासान आमी म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो सांकळी तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपें आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास नपयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. इतले म्हाका आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जातीकांचो लोक घेवन तुजे लागीं मागता. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कलतेपणी मागता. पयल्यान पयलें सांत आंतोनीचे विनवणेन
आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारांचो उगडास आमी काडया ताका आमी अर्गां दिवया. एकल्याच्या गोमटे फाटल्यान आसलें लंप तें गेल्लें आसा. एकल्याचो जागो बेगीनच रेजिस्टर जाल्लो आसा. बऱ्यांतलें बरें काम मेळिल्लें आसा. दिल्ले पयशे फाटीं मेळिल्ले आसात. इस्रायलांत एम्प्लॉयर सरले वरवीं एकलो भाव कश्टांत आसलो ताका परत विजा मेळिल्ली आसा आनी भायर वचून काम करूंक अवकाश मेळिल्लो आसा. ह्या उपकारांक आनी आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत सांत आंतोनीचे विनवणेन फावो जाल्ल्या हेर उपकारांक आमी अर्गां दिवया. ताची विनवणी आमचे जिवितांत सदांच आसा. तो ताचे विनवणेन आदार दिता. ह्या भरवशान आमच्यो गरजो ताचे समोर आमी दवरया. एकल्याक बरें इंटर्नशीप मेळोवंक, काळजांत आसले ब्लॉक्स वचोवंक, घरच्या सान्यान एक बरो याजक जावंक, सुनेन घरच्या सगळ्यां सांगाता बरें नासोवंक, कॅन्सर गूण जावंक आनी पेट स्कॅन रिपोर्ट सारको येवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, कानाच्या फाटल्यान आसचें लंप वचोवंक, डेंग्यू ताप संपूर्ण गूण जावंक आनी कुडीक बळ मेळोवंक, बरें काम मेळोवंक, बरी जणवाय फावो जावंक, UK स्टुडंट विजा मेळोवंक, कोलेस्ट्रॉल समस्या पयस जावंक, माय सुनेन बऱ्या संबंदान जियोवंक, घरांत संतोष आनी मतीचें समाधान मेळोवंक, भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, पांयांचे समस्या परिहार जावंक, दोळ्यांचे दिश्टीचे समस्या निवरावंक, ऋणात्मक या नेगेटिव्ह चिंतपातावन पयस रावंक, दुबयंत काम परमनंट जावंक, युरोपाक वेचे परिक्षेंत बरे अंक मेळोवंक, बरी भलायकी मेळोवंक, नवें उद्यम बऱ्यान मुखार वचोवंक, स्वंत घर जगो फावो जावंक, 2 वर्सांच्या भुरग्यान बरें उलोवंक, पांयां पंदा येवचे सळसळे वचोवंक, दिल्ले सुमार 50 आनी 5 लाख रुपये फाटीं मेळोवंक, आनी ज्या कोणे पयशे दिवंक आसात तांचे बिझनेस बऱ्यान जावंक, शुगर नॉर्मल जावंक, कान आयकूंक, डॅन्ड्रफ आनी केस जडचे रावंक, डिस्क समस्या वरवीं येवची पाटीचे आनी पेंगटाची दूख उणी जावंक, नाकांत वाडलेले टिश्यूज वचोवंक, युरोपांत काम मेळोवंक, हातापांयांच्या नक्षांचे फंगस वचोवंक, पती पत्नी मदीं बरो संबंद आसूंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, रुखा झाडांक येवची वळात वचोवंक, पायल्स आनी शुगर गूण जावंक, घरा वचूंक वाट मेळोवंक, स्वंत बिझनेस करूंक वाट उक्ती जावंक, जाग्याक वचूंक वाट मेळोवंक, परगवंत आसलेल्यांक रक्षण मेळोवंक, काजार जावंक मौन करूंक, भुरग्यांनी शिकोवंक मतीक उजवाड मेळोवंक, कोंकली गूण जावंक, स्ट्रोक जाल्लें गूण जावन सोलोवंक जावंक, घरचें रीण फारीक जावंक, कुटुंबांतली कार्य बऱ्यान जावंक, बें पयस वचोवंक, वाहन चलोवंक धैर्य मेळोवंक, बँक इंटरव्यू आनी उपरांत अशी परीक्षा पास जावन काम परमनंट जावंक, जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक, तोंडार आसलें फड गूण जावंक, विजा मेळोवंक, भुरग्यांक बोध जणवाय समजुणी मेळोवंक, किडनीचे समस्या गूण जावन क्रिएटिनायन उणें जावंक, देवबिरांती येवंक, नीट PG परिक्षेंत बरे अंक मेळोवंक, एंग्जायटी डिजॉर्डर पयस जावंक, शिकाप मुखारसून व्हरूंक आदार मेळोवंक, सर्जरी बऱ्यान जावंक, सगळ्या भलायकेचे समस्या पयस वचोवंक, पोस्ट BSc करच्याक दुडवाची विलेवरी जावंक, काजाराचें कार्य बऱ्यान जावंक, डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक, प्रत्येक जावन आज एकल्याची डिलिव्हरी जावंक आसा ती नॉर्मल जावंक, पैन बऱ्यान जावंक, चिंतली हर एक कामां बऱ्यान जावंक,
बिझनेस परत सुरू जावंक पेंकटा दूख गूण जावंक देवाचेर पातयेनी दवरूंक नास्तीक जावन एकलो जियेता देवा तें ताणें फाटीं येवंक वायट सवय येता सुटका मेळोवंक शिकलें उडासांत उरोवंक कामांत प्रमोशन मेळोवंक कॅन्सर आनी डिमेन्शिया गूण जावंक तोंडा वयली बेल पॅल्सी संपूर्ण गूण जावंक ऑपरेशन नासता आसतना लिवर गूण जावंक मोबायल आनी वायट इश्टांतावन पयस रावंक प्रोजेक्ट संपोवंक जाय तितली दुडवा कमोवंक मेळोवंक जर्मनतान वेगळी विजा येवंक 3 लाख रुपये फाटीं येवंक गरजगो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक ह्या गरजांक आमचे गरजो आमी मेळोवया आमचे इरादे आमी मेळोवया कोणें आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां कोणें तांच्यो गरजो आमच्या लागीं विसारलेल्यो आसात त्यो सगळ्यो आमी मेळोवया आनी सांत आंतोनीच्या पांयांतळी ह्यो समेस्त तांच्यो गरजो दवरया आनी हे मागणें आमी मुखार सावन व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्यान वारांतलें पिडे शिडेंतल्यान वायटांतल्यान आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून मिनती कर क्रिस्तच्या वसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसाण आसा सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवं आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर आमी मागया कितेंय पिडेची समस्या आसा जाल्यार ते आमचे तान पयस वेच्या खातीर भलायकी आमकां मेळचे खातीर मागया आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या पिडेस्तांच उगडास काडया जायत्यांनी तांच्या पिडेस्त बाबा भयणी खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आसा तांचोय आमी उगडास काडया सगळ्यांक बरें करनच गेल्लो क्रिस्त भलायकी फाटीं दिल्लो क्रिस्त ताच्या सक्तेन ह्याय आमच्या भाव भयणीक तांची ती भलायकी तांकां फाटीं दिवं म्हणून आमी प्रार्थना करया सोम्याचे नावे आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावून दे सर्वेच पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसूं प्रार्थुया सर्व पदवेदारांनी सासाण देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टूच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर्व बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर्व दूख तांचे तोंड पयस कर तुजे आगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पूर्ण शेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळी दोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडिल्लीं ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताची शिकवणी आनी देखी प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची करी भक्तिवंतां जावनची येवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं आमेन तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन सरपदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी सदां काळ रावो आमेन आमी सेवंपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गेंच्या भोवमुखार बापा अरण्यांत आसलेले इस्रायल परजेक
बुकेल्ल्या वेळार तुवें मान्नाक कान दिवन बसलें. उपरांत म्हजे सारक्या प्रवाद्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ताचे शिकोवन आयकूंक आयिल्ल्या आनी उपरांत बुकेल्ल्या लोकांक 5 मुंड्यान आनी 2 मासलेन दादोशी केलें. आमच्या कुडीची बूक थांबोवचो देव तूं. भलायकेन आमी सदांच उराशें आशेवचो देव तूं. तुज्या उदारपणान आयच्या दिसा तुवें आमकां फोव केल्ल्या ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें जेवण आमचो आनी तुजे मदलो एकवट आनी आमचे मदलो आनी एकामेका मदलो एकवट सोडोवचें जेवण तशें तूं तें आशिर्वादीत कर. आनी प्रमुख जावन हें जेवण दिवंक आमकां हर एका मंगळारा उदारपणान दान दिवच्या हर एका भक्तिकांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कशें तूं आमकां दादोशी करताय तशेंच तुज्या उदार देण्यानी आमकां आनी सर दानींक तूं दादोशी कर. आनी ह्या संवसारांत तुज्या जतनेचो अनुभव आमी केल्या उपरांत त्या सर्गींच्या राजान तुवें आमकां तयार करून दवरलेल्या त्या जेवणांत आमी हर एकल्यांनी वांटो घेवंक तूं आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. तुझी वर्ती दया देवा लागी आमच्या गरजा विनवणी करताय. बाबा कुशेकार आदार लाभयताय. भक्ता सांतांतोनी पाव आमच्या गरजांनी आयक दयेन ही मागणी बापा विनवणी. भक्ता सांतांतोनी पाव आमच्या गरजांनी आयक दयेन ही मागणी कर बापा